इलेक्शन पावल म्हणटरी इलेक्शना सगल्यांक बसोन दिसता, पूण कित्याक बसता तें खबर आसना. आपूण येवन कितें करतलो तें कळना. मुखायल विजन कितें गोंयकारां पासत आतां सगळीं फोटींग आसपासन दिवप आसतात. गोंयकारां पासून हें करतलो, गोंयकारां पासून तें करतलो, पूण रियलिटीन गोंयकारां कितें करतलो हें तांकां खबर आसना. फकत ना जीब आहा म्हणून उलोवप आनी गोंयकारांक फोंडां घालप इलेक्शन जालें म्हणटरी. आनी हेंच जायत येयल्लें आहा. आयज आमी आहा थिंगा मुद्दम हिंगा कॅनलार आहाय. हे कॅनल केल्ले ते बेश्टे जावना. हे बेश्टे जायना, ऑटोमॅटीक जायना आनी फ्री कोण ना. हे आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे, जोण एक गोंयकाराचो पयसो आहा. ओके, आतां हांव हो कॅनल आहा, हे कॅनलाचें मेंटेनन्स ना. आतां कॅनलाक, हे कॅनलाक वचोंक जाय आसलोलें उदक, हे कॅनलाक उदक जाय आसलोलें, हिंगा उदक ना. हे कॅनलाक उदक ना, हो ड्राय जाल्लो आहा. हेगेर नदर तर मारली जाल्यार हेजी क्वॉलिटी कितें आहा ती सांगपाची. आख्खो जाता हें जाता, उदक हें जाता, ड्रेन जायन उदक हें वयता. कित्याक मेंटेनन्स नासतना. आख्ख्या हेका बरो हें आसा, क्वॉलिटी वर्क जावपा जाय आसलोलें तें ना. एक फकत ना शिमटाचो पेंट माल दिसता, पूण पयशांचो कोटा आसा तो पयशां कोटा काबार जातात. हितू पेंट मारून, शिमटा पेंट मारून हें टेंडर काडून हाय आनी असले हें आसना. हितूंक बरो तरेचो क्वॉलिटी वर्क आसूंक जाय आसलोलो. हे क्वॉलिटी वर्क नासलो, हितूंतल्यान उदक पासार जायना, हेजें सगळे उदकाचो उपयोग जायना. आनी हितून इरिगेशन पर्पसा लागून हाडलेलो. आनी हो प्रोजेक्ट सेंटराचो प्रोजेक्ट क्रोरांनी पयस मोडून, आमी गोंयकारांचो पयस मोडून हो प्रोजेक्ट हाडलेलो. बरेपण लोकांक पिकावळ करून, दोनूय वटेन शेतां आहात जाल्यार हो कॅनल काडून उपयोग कितें? उपयोग आहा? उपयोग ना. आज शेतां दोनूय सायडीन पाड पडलो आहा. सेंटराचो इतलो मेंटेनन्सा पयसो येता तो कितें जाता? खूंय वयता पयसो? ही परिस्थिती पळयली जाल्यार कॅनलांची. हे काँग्रेसीचे आनी हे बीजेपीचे जे पळय कॅन्डिडेट आहाय, ही तांकां म्हायती आहा काय? हें कितें तांकां आसतो काय? केन्ना मना विचार येयल काय हे फार्मिंगा पासत कितें करता म्हणून? ना. कित्याक तुमी गोंयकारां पासत बसोनाय, तुमी आप स्वार्थीपणा बसोना, सेल्फ ग्रिडीनसा लागून. आयज ती शेतां पाड पडलो आहाय, शेतां लोकांक रोवपाची उर्बा आहा, पूण आयज शेत पाड पडलो म्हणजे आउटकम कितें जाता? पाड पडलो आहाय, हेजो हिंगा बिल्डरांचो धोळ आहा. आतां बिल्डरांचो धोळ म्हणजे सगळी बिल्डींग येतली, सगळो इकॉलॉजिकल बॅलन्स जे पळय आहा, इकोसिस्टम आहा तो काबार जाता, शेत काबार जातलें. आनी हेंच करूंक जाय म्हूण सरकाराची ही कारस्थान करता. मेंटेनन्स करना, लोकांक उदक दिना. कित्याक? सरकाराचो दोळो ते शेतांचेर आहा. शेतां बिल्डिंगां हाडपाचो आनी बिल्डींग करून हें सगळें आमकां जो सिस्टम जो पळय एनवायरमेंट आहा तो काबार करपाचो. पूण आमी तर येयले आनी गोंयकारान हाडटा म्हूण लोक आमकां एक विस्वास दाखयता. तो विस्वास तुमचेर आमी दवरतात, जे परी तुमी आमचेर दवरतात ते भाशेन. सो हें तर जातलें. हे रिवायव करतली आमची शेतां. पोत्तून आमकां पयलें रोयपाक मेळटाली, ती रोवपाक पोत्तून मेळटो जाल्यार एकूच चान्स आहा आनी एक संदी आहा, म्हणटा ती आरजीपीक सिस्टमाक घालपाक जाय. आनी हे कॅनल जे पळय बंद पडलो आहा तेचे मेंटेनन्स जावन हे कॅनलांचेर, आयज हांव ड्राय कॅनलांचेर जो पळय हांव चलतां, ते कॅनलांतल्यान उदकाचो फ्लो आसपाक जायो. आनी हो उदकाचो फ्लो आसून तें डायवर्शन जें पळय आसा तें करून ती शेतां लोकांक रोवपाक मेळपाक जाय. फकत ना ही करूंक शकता, फकत ना सिस्टमाक आम पडोवपाक जाय. हें उदक पळयलें जाल्यार तुमकां दिश्टी पडटलें. हें उदक थिंगा मातशें लिकेज आहा, त्या लिकेजाचें उदक येता. हे उदकाक रुबट आसपाक नाका आसलोलो. हे उदकाक आख्खें घसघशीत उदक धांवपाक जाय आसलोलें शेतकारांक लागून. हे शेतकारांक लागून केल्लें मरे तुमी, पूण शेतकारांक लागून तुमी कांय करूं ना. हितूं सगळीं कमिशन हाडलें आनी हिंगा बरो हें क्वॉलिटी वर्क जालो ना. फकत ना हिंगा शिमटाचो पेंट मारलो आहा आनी मेंटेनन्सा इतलो क्रोरांनी प्रोजेक्टाक पयसो येता. हो पयसो खूंय वयता तो आमकां खबर ना. हेचो हें हांव फोटो मात जाल्यार हिंगा तुमकां दाखोवपाक शकता. हेचो हें कॅनलाचें वर्क तुमचें, हेच पोंदा सगळी माती आसता. असले आमचो पयशांचो उद्वास करतात हो सरकार. दोनूय सरकार, जावं तो बीजेपीचो जावं ते काँग्रेसीचो. आनी दोनूय जे उमेदवार जे पळय आहाय बीजेपीचे आनी काँग्रेसीचे, तांकां इल्लो क्लू पासून आसपाना हे प्रोजेक्टा बाबतीन आनी हे शेतकारां लागून कितें करता म्हणून. कित्याक तांकां तें पडोन वचना. तें पडोन गेलां गोंयकाराचें फकत ना आरजीपीक. मेंटेनन्स नासतना चोय
लॅक ऑफ मेंटेनन्साचो पयसो खंय वयता कांय खबर ना कोणाक. पूण आमी पयस भरूंक जाय तो भरूंक जायोच. पूण लोकांची शेतांय पाड, सगळें हें जालां. ही सगळीं शेतां पाड पडलो आहाय तुमच्या नेग्लिजन्सा लागून. ह्या शेतकारांक फटींग आश्वासन दिवन हो कॅनल केल्लो, कॅनलाक उदकूय ना. लोक नॅच्युरली दोंगराचें उदक येवन ती शेत रोयतालीं, आयज तेंवूय ना. फकत ना तुमचे असल्यांक निवडून हाडून BJP आनी काँग्रेसी तेय वटेन आहात. शेतां लोकांनी पाड घातल्या उदक ना म्हणून तुमची नेग्लिजन्सा लागून. मेंटेनन्स, लॅक ऑफ मेंटेनन्स. आतां कितें जावं, ही शेतां रिवायव करता जाल्यार गोंयकारान उठपाक जायो. गोंयकार आयज तुमी आमचेर विस्वास दवरतात, हो विस्वास तुमचो सिस्टमाक पावपाक जायो. आमी तर सिस्टमाक पावले जाल्यार ही शेतां रिवायव जातली. एकूच होप आहा तो गोंयकाराक, RGP रिवायव जातली म्हणून आमकांय उर्बा आहा. गोंयकार शेत रोयतालो, हें भांगराळें गोंय परतून आमी भांगराळें गोंय दवरतले जाल्यार एक वाट एक रस्तो तो RGP.